General Tenancey Act and Mundkar Act in time-bound manner by setting an upper time limit. This will give a relief to the thousands of Goans who are fighting legal battle for their rightful claims. Speaker sir, Tenancey आणि Mundkar एक असो आमच्या गोंयान इश्यू आसा को कित्येक टायम जालो पेंडिंग आसा. Speaker sir, it is necessary to simplify the procedure. Whenever any tenant or the Mundkar wishes to have the benefit of the tenancy or Mundkarial Act, he has to file an application for the declaration under Section 7 of the Tenancy Act or under Section 8A of the Mundkarial Act to declare himself as a tenant or Mundkar, respectively before the Mamladar of the concerned taluka. Once the application is declared as the tenant or the Mundkar after completing all the proceedings and litigations. Speaker sir, jenna first time एक Mundkar जो tenant वचून आपले tenancy रायटाक claim करता तेन्ना तेका एक application मूव करचें पडटा आनी मूव करून तेका जेन्ना डिक्लेअर करता की तो Mundkar जावं तो tenant म्हणून जाल्यार ते हांगा रावना. He has to move one more application. After declaration as a tenant, he has to approach the Mamladar again. He has to again file another application to purchase the tenancy property or Mundkarial house before the Mamladar of the concerned taluka, which is allotted by the Mamladar, joint Mamladar, as per the roster system maintained by the Office of Mamladar. Speaker sir, instead of the necessary provision have to be made to ensure that the purchase application to be allotted to the same Mamladar who has disposed the declaration. Speaker sir, आमी हे दोन फेजींनी जेन्ना वता एक आमी एप्लिकेशन फायल करता तो डिक्लेअर टेनंट म्हणून जावपाक आनी जेन्ना परचेजाक वता दॅट फायल यू हॅव टू अप्लाय फॉर द सेकंड टायम. स्पीकर सर, जर आमी हितून जर मातशे चेंजीस केले आनी एकूच मामलेदार तेणेन त्याच मुणकार एप्लिकेशन तेणेन एक्सेप्ट केलें, तेका डिक्लेअर केलो टेनंट म्हणून आनी तेन्ना जर परचेसाक ती फायल फुडें व्हेली जाल्यार म्हाका दिसता भरपूर टायम सेव जातलो. हजारांनी म्हाका दिसता आमचे गोंयकार भाव टेनन्सी आनी मुणकारियल एक्टाक लागून कितलेक वर्सां जालीं ते मामलेदाराच्या ऑफिसान फिरत असतात पूण तांकां न्याय मेळना. एवरी टायम एक तर मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं हे सगळें करपाक लागून भरपूर टायम वता, ताका लागून सगळें हें पेंडींग आसा. आफ्टर दीस एप्लिकेशन हॅज टू बी फायल्ड टू another application for the purchase, which is time consuming, wherein the same Mamladar can perform both the procedures. Speaker sir, moving forward to dispose the purchase application, once again the notices are served and issued to the Badkars to appear for hearing. It is noticed that serving the notices to the Badkar interested parties take the considerable time, as sometimes the original Badkar are expired and the legal heirs of the Badkar are residing outside Goa. हे सगळे जर एक टायमार जर एक मामलेदारान हे प्रोसिजर कंप्लीट केलो ऑफ एक्सेप्टिंग द एप्लिकेशन, डिक्लेअरिंग आनी परचेज, आनी त्याच टायमार जर ते नोटिसीज आहा त्यो जर इश्यू जाल्यो जाल्यार हे भरपूर जो टायम कन्ज्युमींग फ्रेम आसा हो कमी जातलो आनी आमच्या जे भाव आसा जे मुणकाराक आनी टेनन्सी एक्टाक लागून खटपट करता तांकां हो प्रोसिजर सिंपल जातलो. Mamladar should give the next date for filing the application purchase at the time of disposal of the declaration application. जेन्ना डिक्लेअर जाता टेनंट तेन्नाच ताणें फुडले परचेजाचे डेट दिवची आनी हो प्रोसिजर आहा तो फुडें व्हरचो. स्पीकर सर, अपॉइंटमेंट ऑफ स्पेशल Mamladar exclusively for disposal of tenancy and Mundkarial cases is very important. Mamladars are also vested with the powers of executive magistrate. As an executive magistrate, Mamladars have to perform various functions such as maintenance of law and order, demolition of illegal structures, raiding of illegal laterite, basalt, stone quarries, sand extraction, sealing of illegal premises. Mamladar also are designated as AEROs and AROs for elections, also have to perform functions under Disaster Management Act.
So there are several other responsibilities a particular मामलेदार holds. जर स्पीकर सर आम्ही एक डेडिकेटेड मामलेदार आम्ही नियुक्त केलो फक्त मुणकारियल आनी टेनन्सी केसीस ज्यो आसा त्यो डिस्पोज करपाक लागून, जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळ्यो प्रोसिजर आसा हो सिम्प्लिफाय जातलो. कितलेशे लोक म्हाका दिसता 40 आमदार सगळ्यां कडेन अप्रोच जातात की आपली केस पेंडींग आसा, मातसो ते मामलेदाराक फोन कर. हे सगळे आमी आमकां सगळ्यांक खबर आसा, कित्याक सगळ्यां कडेन आमचे कडेन ते लोक येत आसता. टू सिम्प्लिफाय द प्रोसिजर, जॉयंट मामलेदार इन एवरी तालुका should be designated as special mamledar who shall only hear the tenancy and munkarial cases and no other duties are to be given to them apart from hearing tenancy cases. Speaker sir, the mamledar shall be made responsible for unnecessary adjournments which result in delay of justice to the parties. कित्येक फावटी अशें जाता की मामलेदार लास्ट मिनिटार हे हियरींग आसता, लास्ट मिनिटार तो अर्जंट करता. लोक कितल्या पयसच्यान बसीन बसून, स्पेशली गरीब लोक जो आसा बसींनी ह्या हियरिंगाक येयल्ले आसता तेंचे लॉयर्सांक घेवन, पूण जेन्ना तें हियरींग जावपाचें आसता लास्ट मिनिटार कळटा की ती अर्जंट जाली म्हणून. स्पेशल चॅक शूड बी केप्ट आनी अशें जावचें न्ही, हे म्हाका दिसता सरकारान हेजी काळजी घेवची. आनी अशें जर जालें जाल्यार बेगींतले बेगीन ह्यो सगळ्यो केसीस सॉर्ट आवट जातल्यो. हितून टायमूय वता लोकांचो, लोकांचें फायनान्शियल बर्डनूय तेंचें वाडटा, कित्याक एडवोकेटाक पयशे फारीक कर जावं बसींनी त्या केसीक वच आनी थंय पावून कळटा तुमकां की ती केस कॅन्सल जाल्या म्हणून. लिटिगन्स एंड द एडवोकेट्स आर ऑल्सो टू बी सेन्सिटायज बाय द मामलेदार अबाउट द अननेसेसरी अडजर्नमेंट्स ऑफ द केसीस. केन्ना केन्ना ऑपोजीट पार्टी आसता जावं ताजो एडवोकेट तो पावना म्हणून ती लास्ट मिनिटार केसीस कॅन्सल जाता. म्हाका दिसता हेजेर चॅक दवरपाची गरज आसा. Whenever any mamledar passes or order in favor of any person, जाल्यार स्पीकर सर ती अपिलाक वचपाक लागून ऑपोजीट पार्टीक 60 days 60 दिसाचो टायम दिल्लो आसता आनी तो ही टेक्स इज ओन स्वीट टायम टू अपील आनी तितल्या म्हणसर 2 म्हयने ह्या केसीन अशेंच पिड्ड्यार जाता. म्हाका दिसता एक नवो एमेंडमेंट हाडपाचो गरज आसा आनी हे 60 दीस आसा, हे 60 दीस 30 दिसां भितर करचे. आनी हे जर केलें जाल्यार बेगींतले बेगीन आमकां ह्या मुणकारियल केसीन आउटकम पळोवंक मेळटलो, टेनन्सी केसीन आउटकम कोण मेळटलो आनी जे आमचे लोक आसा, आमचे भाव जे अप्लाय करता तांकां न्याय मेळटलो. हे सोडून म्हाका दिसता स्पेशल अवेरनस करपाची गरज आसा, कित्याक आयचो दीस सुद्दां हजारांनी अशे लोक आसा दीस पीपल आर नॉट अवेर. सो अवेरनस अबाउट द प्रोविजन ऑफ टेनन्सी एंड मुणकारियल एक्ट इज नेसेसरी. मोस्ट ऑफ दी बोनाफाईड tenants and Mundkars are unaware about the legal provision of the Tenancy and Mundkar Act, as a result of which the tenant and Mundkars have not filed the application before the Mamledar under the Tenancy and Mundkar Act. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक अवेरनेस प्रोग्राम घेवपाची गरज आसा, स्पेशली क्रिएट अवेरनेस एट विलेज लेवल्स. ग्रामसभा आसता, पंचायत आसता, पंचायत मेंबर्सांक ट्रेनिंग दिवन ह्यो सकयल्या पातळीचेर ग्रासरूट लेवलाचेर आमी हेजो अवेरनेस करपाची गरज आसा, so that every Mundkar and tenants get the benefit of this act. हेच सांगून हांव मानता की हे बिल हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष दिवचें आनी हे पास करचें म्हणून देव बरें करूं. The resolution is before the House. Vijay Sardesai. प्रत्येक जाणाक 3 ते 4 मिनटां. तुम्ही रेझोल्युशन हाडटले जाल्यार आयका. ऑलरेडी तुम्ही सगळे आमदार त्या सायडीन आसा, टायमींग दिता ह्या सायडीन. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर टेनन्सी आनी मुणकार केसी ह्यो बेगीन टायम बाउंड जावच्यो, हो सेंटिमेंट जो बाब केदार नायकान मूव केला हो सारको आहा, पूण म्हाका दिसता त्यो क्वाजी ज्युडिशियल केसीस आनी ताका एक प्रोसेस आहा. एंड फॉर द सेक ऑफ जस्टीस एंड फेअरनेस ऑफ ऑल स्टेक होल्डर्स आय डोंट थिंक इट कॅन बी जस्ट कट शॉर्ट. स्पीकर सर, एक लिगल कन्सेप्ट आहा की टायम बाउंड एक्ट जेन्ना करता तेन्ना देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ दीस केसीस बींग हर्ड इन अ हरी. दीस कॅन लीड टू एरर्स इन प्रोसिजर एंड इन द फायनल जजमेंट. जाय म्हणटा ते कितें की चड मामलेदार नाजाल्यार डेडिकेटेड मामलेदार असायन करूंक जाय आनी द केस शूड बी हर्ड वन्स इन अ वीक रेदर दॅन वन्स इन अ मंथ. आनी अशें जर जालें जाल्यार एंड द केस शूड बी फिनिश्ड विदीन 6 months. आता केस जर 6 म्हयन्या फुडें वता देन यू शूड गिव डायरेक्शन टू हियर इट ट्वायस इन अ वीक. ते भशेनूच ते बेगीन केस काबार करूंक शकतात, नाजाल्यार हें केन्नाच जावचें ना. आनीक क्वॉलिटी ऑफ द प्रोसेस एंड जजमेंट वील नॉट बी कॉम्प्रोमायज्ड.
अदरवायज हें कितें जातलें फास्ट फास्ट कर म्हणून कितेंय जावन वतलें. आतां इश्यू आहा लॉयरांचो. थोडेच लॉयर बरे आहा म्हणून आमी सगळे तांचेच म्हऱ्या वता. लॉयर्स हॅव टू ट्रेन देअर ज्युनियर्स. कित्याक आतां हँडफूल ऑफ लॉयर्स एवरीबडी इज गोईंग टू देम, ओन्ली टू देम. आनी ताजे खातीर त्यो पावट्यो पडटा म्हणटात. आनी ते लॉयरांक टायम मेळना. ते कितें म्हणटात की आमकां शॉर्ट डेट्स आमच्यान घेवंक मेळना कित्याक आमी वी आर ऑलरेडी बिजी. सो आय थिंक holistically a solution needs to be found. It cannot be just found by making a law here or an amendment here. What will happen is hasty decisions will come out and then there will be further problems. So I think this issue of lawyers having more juniors, more hands to solve cases. Then you have this issue of 6 months, hearing in a week rather than in a month. अशें केल्यारूच म्हाका दिसता हो हें सोल्युशन मेळटलें, नाजाल्यार विल स्टील कंपाउंड द प्रॉब्लेम, नॉट सॉल्व इट. Shri Michael Lobo. I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik, Honorable MLA of this August House. Speaker, sir, pending cases under Agriculture Tenancy Act and Mundkar Act. म्हाका दिसता 1965 भाऊसाहेब बांदोडकरान जो ऍक्ट हाडलो आमच्या गोंयचे जनतेक न्याय दिवपाक, म्हणजे जे कोण कल्टिवेटर्स आहा, जे कोण घरान भाडकाराच्या घोडान रावपी मुणकार आहा तांकां ही घरां मेवची. आनी गेल्या टर्मान म्हाका दिसता आदल्या चीफ मिनिस्टरान Minister. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House Soptale. be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, ह्याच ऑगस्ट हावजान म्हाका दिसता विजय सरदेसाय उगडास आसतलो की हिंगासर मूव जाल्लें की हे सगल्यो केशी काडून आमी सिव्हील कोर्टाक दिवच्यो म्हणून, म्हणजे कोर्टान धाडच्यो ते फास्ट जावपाक. आनी सनसेट क्लॉजूय हाडलेलो की ह्या टायमा भितर हे सगल्यो केशी काबार जावच्यो म्हणून. गोंयान सगळे टेनन्सी केसी आसूं, मुणकार केसी आसूं, हे काबार जावचे. एक वाटेन हो क्लॉज बरो आसलो, एक वाटेन घातकूय आसलो. सो ते खातीर भरपूर भासाभास जाली. हिंगा एसेंब्लीन जाली, एसेंब्ली भायर जाली, ऑपोजिशन जालें, कोणें खूब जाणांनी ओपोज केलो, सगळे बोबाव जालो. तेजे उपरांत मागीर 2017 हें आमी विथड्रॉ केलें स्पीकर सर. आनी परतून मामलेदार कोर्टान सगल्यो केशी येवन पडलेल्यो आहा. आनी हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता. मिनिस्टरूय आहा, चीफ मिनिस्टरूय आहा. गेली 12 वर्सां जालीं आमी उलयता आनी केशी थिंगाच आहा. आनी जे मुणकारियल केशी खातीर जे आमचे लोकल लोक थिंगा वयता ते खाली डेट घेवन येता. हांव मिनिस्टराचे नदरेकूय हाडूंक सोदता आनी सीएमाच्या की म्हापशां बार्देसच्यो आख्ख्यो ज्यो केशी जाता त्यो एक जॉयंट मामलेदाराची ऑफिसां जी आहा ती 3 स्क्वेअर मिटर आहा, 4 स्क्वेअर मिटर आहा. तितून 1-2 लॉयर जर तर उबे रावले आनी आनीक तेंचे डिसेंडंट्स आहा, आनीक तेंची फॅमिली व्हडली आहा, 5 लॉयर उबे रावपाक 3 लॉयर भायर रावचे पडटा. मिनिस्टराक हांवें आपयल्लें दाखोवपाक, हांव नको मिनिस्टराक टायम मेळोंक ना येवपाक ना. वेदर यू आर अवेअर दॅट 4 lawyers cannot stand in the joint mamladar's office. So तुझी केसी सोपतल्यो कश्यो? So this is a very big issue in the mamladar offices in Bardes. Speaker sir, ह्यो tenancy cases, मुणकारियल cases ज्यो आता पेंडिंग आहा, ह्यो कितक्यो पेंडिंग एवरी हितून तालुकान आहा त्यो मिनिस्टरान सांगच्यो आमकां. आयज मातसो तेजो आन्सर दी. So let the people also know how many cases of tenancy are pending in every taluka and how many munkariyal cases are pending in every taluka, and what are the joint mamladar and mamladar going to do to finish these cases. म्हणजे हे सोपतल्यो केन्ना? तांकां जो तर तुमी इतले व्हड बर्डन केल्ले आहा, आतां इलेक्शन येयले, फुडले 3-4 म्हयने ते बिजी. They are not going to touch a single case.
तेजे उपरांत मागीर हेचे इलेक्शन येतले, ZP इलेक्शन येतले, ते परतून बिजी. तेजे उपरांत आमचे इलेक्शन येतले, ते परत बिजी. म्हणजे सेम पीपल आर एक्टिंग एज election officers, same people are the executive magistrate for any small incident or any demolition order or anything to be executed in any village in the taluka. So how are they going to work? So if you want these cases to be over, if you want this justice to be given to the local people, to the local farmers, then you will have to appoint special joint mamladars for this. Whether you are going to appoint new magistrates or how you are going to do, you will have to tell this Augusta, because we are debating every discussion on demand is this demand. That every year 12 वर्सां जाली आमी उलयता हेजेर की बाबा तूं केन्ना सोंपयतलो ह्यो केसी. सगळे आख्ख्या गोंयच्यो केसी सगळे तालुकांनी केसी आहा, मुणकारियल आनी टेनन्सी. कित्याक तेंचे कडेन तितल्योच केशी ना न्हू, ते सगळे भाशेचे केशी तेंचे कडेन येता. म्युटेशन केसी ज्यो 8 दिसांनी सोंपोवंक जाय आसल्यो म्हणटा, 15 दिसांनी, ते 6 म्हयने सोंपना, एक वर्स सोंपना. आनी थोड्यो ओवरनायट जाता, 24 hours, थोडे 8 वरांनी जाता. ते थोडे तुजे मामलेदार सस्पेंड जाल्ले पळय ते, आमच्या अंकलाची पासून केस तेणी एक 8 वरांनी चेंज केले नाव. म्हणजे इन 8 hours. सी इफ दे वॉन्ट दे कॅन डू इट. अशें जाल्लें आहा. आय कॅन गिव यू इफ यू वॉन्ट रिकॉर्ड. स्पीकर सर, म्हाका दिसता डिबेट ह्या ऑगस्ट हावजान खूब जाल्ली आहा, आदी जाल्ली आहा. लास्ट 12 years वी आर डिबेटींग की आयज मिनिस्टरान आन्सर दिवंक जाय हेजो. हें रेजोल्युशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा की बाबा ह्या आमच्या एग्रीकल्चर जे आमचे सगळे गोंयान रोयता, वेदर इट इज कॅज्यू प्लांटेशन, वेदर इट इज आमचे क्रॉप पॅडी, हेंकां न्याय केन्ना दितलो तूं बाय डिक्लेरिंग देम टेनंट्स. आनी मुणकार जे आहा, खरे मुणकार जे आहा, जे घरांनी रावता तेणी केसी घातल्या आनी भाडकार तेंकां एडवोकेट धाडून डेटी दिता आनी जॉयंट मामलेदार डेटी दिता. म्हणजे तो सांगता डेटी दी आनी तो ताका डेटी दिता. आनी ते येवन आमकां परत सांगता सर डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली. गेली 10-12 वर्सां जाली. थोडी जाणां येवन म्हाका आयज पासून सांगता डेट पडली म्हणून. जे 12 वर्सां जाली जॉयंट मामलेदार इज नॉट रेडी टू कंप्लीट द केस. डेट म्हणजे गेट जाली न्हू ती, गेट आनी डेट इज सेम जाली. म्हणजे तारीख पे तारीख, ही तारीख केन्ना सोंपतल्यो त्यो मातशें आयज सांग. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member G. Tarolkar. Because I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की सगळ्या जाणांक मुणकार कायदो आनी टेनन्सी कायद्याचेर खूब जाण इलेक्शन्स येता तेन्ना उलयता, पूण पयलेच फावट गोंयान हिस्ट्री एक मुख्यमंत्री इलेक्शन न्हू, इलेक्शनाच्या 1-1.5 वर्सां पयलींच तो मुणकारांक आनी टेनंटांक न्याय दिवपा खातीर ओपनली तेणी स्टेटमेंट मिडियाचेर केला, भाशणान केला. खरेंच तेजे धन्यवाद म्हणटा की बहुजन समाजाचो मुणकार आनी टेनन्सी हे म्हणटा ते बहुजन समाजाचे. आनी बहुजन समाज आमी अभिमान आहा की बहुजन समाजाचो आमकां मुख्यमंत्री मेळ्ळा आनी ते सेंटिमेंट्स आनी इमोशन्स म्हणटा ते बारीक समाजाचे ते सजमता आनी तेणी हे रायट डिसिजन घेतला आनी तमाम बहुजन समाजा वतीन तांकां धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, मुणकार म्हणटात आमी, पूण म्हाका दिसता आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टरूय फॉलोअप कंटिन्युअसली करतात. हे बेगिना जावंक जाय म्हणून केसी आपल्या ऑफिसरां कडेन, पूण मुणकार परत आमी मुणकार म्हणटात. पूण म्हाका एकूच कळना, जेन्ना मुणकार इतले पिडयान थंयसर रावतात त्या घरान, जमीन फक्त भाटकाराची, कितलेशेच पिडयो त्या घरान रावतात, जाल्यार आमकां कित्याक कसले डॉक्युमेंट्स जाय परत आनी आमकां कित्याक आतां मायकलान म्हटल्यार तारीख पे तारीख परत डेटी कित्याक जाय? सिंपल गोष्ट, तो त्या घरान रावता, कितलेशेच पिडयांनी तेचो आजो पणजो सगळे रावतात थंयसर, जाल्यार तांकां आनी कसले डॉक्युमेंट्स जाय आनी कितें जाय? बारीक नॉमिनल डॉक्युमेंट्स जे चलतात, हाऊस नंबर जावं, लायटीचें बील जावं, वा इतर कितें तेंचे तूं इलेक्शन रोलाचेर पळय कितले सिंपल डॉक्युमेंट्स सगळ्यांक खबर ना. थंयसरल्या लोकलांक तूं विटनस घे आनी ते इमिजिएटली 2-3 म्हयन्यांनी सोंपो येता. कित्याक मुणकारांक इतले त्रास करतात तेच कळना परत. आनी दुसरो विशय मेजर म्हटल्यार तुमचो मामलेदारांचो कितें जाता, जी मामलेदार केस घेता ती मामलेदार केस चलयता ताची ट्रान्सफर येता, दुसरो येता परत केस
वाचपाक लागता तेका शिकपाक परत टायम लागता हेतून हांगा बारीक सामान्य मनशाक त्रास जाता स्पीकर सर आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल बारीक म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सी सांगता सगळे म्हणटात मोरजे मांद्रे बरे सारखे पॉश म्हणजे आख्खे वर्ल्ड डेस्टिनेशन टुरिस्ट डेस्टिनेशन पूण वायट दिसता जेन्ना मुद्दाम मिनिस्टराकूय हांवें CMOकूय सांगलेले मुद्दाम तुकाय सांगता एक दीस म्हाज्या वांगडा विजिटाक यो कोस्टल बेल्टाक तूं पळयतले बारीक खोपींनी रावतात थोडे लोक कोण कित्याक खोपींनी रावतात भाडकार NOC दिनात भाडकार हांव स्वता प्रत्येक घरांनी वयता काही घरांनी टॉयलेट ना आयज मेरेन ते टॉयलेट आमी बांदूंक सुद्दां दिवंक शकतात पूण NOC दिना भाडकार आडयता बाउन्सर्स दवरतात भायर मोरजे आतां रेटी वाडल्यात म्हणून भाडकार म्हणटात ते कशेंच दिना ते पळयतात केन्ना मुणकाराचें घर पडटा काय म्हणून ही वाट पळयतात टॉयलेट ना म्हटल्यार चिंतू आयच्या परिस्थितीन आयज आमी खंयच्या वर्सा 2024 आहात आनी आमच्या जे पिढ्यान पिढी हांगा रावतात गोंयकारांक टॉयलेटी ना ही परिस्थिती आयज आमकां हेचेर सिरियसली चिंतपाची गरज आहा आनी ताका न्याय दिवपाचेर म्हणून कितें तरी एक स्पिडी कितें तरी हे करपाचें एक केसीस फास्ट ट्रॅक करून 2-3 म्हयन्यांनी हे सॉल्व करपाची गरज आहा व्हेरी इम्पॉर्टंट दुसरी गोश्ट हे बारीक सामाजीक बारीक लोक जे आपले पोट भरतात फॉर एक्झाम्पल 2-3 जाणां असतात घरान 4 जाणां असतात एकटोच कोण तरी कामाक वयतात आनी खंय तरी बारीक कामाक हॉटेलान वयता 8,000-10,000 पगार तो बाबडो मुणकाराचे केसी कसो झगडटलो ह्यो पयली प्रश्न पडटा तो केन्ना दिना कित्याक कोण लॉयरांक पयशे दितलो म्हणटा म्हणून रिक्वेस्ट तुमचे कडेन मागता की सरकारान गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेवंक जाय एक ऑफिसर थंयसर बसोवपाचो आपल्या हेतून मामलेदारान जो डॉक्युमेंट्स हे घेतलो आनी आपूण पुट अप करतलो थंयसर लॉयरा कडेन गरीब मनीस वचों शकना लॉयरा कडेन कोणा कडेन पयशे आहात आनी व्हडली प्रॉपर्टी आहा आनी थंयसर जर तो विकूं शकता भाडकार आनी आपणाक कितलो वांटो आहा जाल्यार कोण तरी पयलीं एग्रीमेंट मारता पयशे दितात आनी आपूण पयशे मुट्टा म्हणून सांगता तूं इतलो कुडको घे हे सद्या सेटिंगां चलतात पूण बारीक लोक करूंक केसीस हे फॉलोअप करूंक जायना लॉयर तांकां अपॉयंट करपाक जायना सो हेचेर विचार करपाची गरज आहा लॉयर बारीक सामान्य लोक करूं शकना दुसरे गेले असेंब्ली सेशनान हांवें रिक्वेस्ट केल्ली की कोस्टल बेल्टाक जे मुणकार आहात तांकां पाथवे वचपाक वाटो ना आनी जेन्ना तुमी ऑर्डर पास करतल्यात मुणकार म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट इतली आहा मुणकार म्हणून तेंचे 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट तुमी तांकां दितल्यात आनी तो ऑर्डर पास करतल्यात तेन्ना लक्षांत धरा ते मामलेदारान तांकां पांय वोट दिवपाची गरज आहा रस्तो दिवपाची गरज आहा आयज तशें जायना काडटात डायरेक्ट मुणकार म्हणून ऑर्डर काडटान दितात वाट खंयच्यान फाल्यां सकाळीं तोच भाटकार कितें करतलो तोच भाटकार हे तुका 300 स्क्वेअर मिटर दिला आपूण आतां वाट दिना कित्याक मामलेदारान दिवंक ना वाट हे व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट प्रत्येक गांवांनी ही परिस्थिती आहा सो पांय वाट जेन्ना ऑर्डर पास करता तेन्ना पांय वाट नाल्यार रस्तो व्हेरी इम्पॉर्टंट 3 मिटराचो रस्तो कित्याक कोस्टल बेल्टाक 3 मिटराचो म्हाका दिसना कोणाक मेळत जाल्यार पूण एटलिस्ट तांकां वचपाक वाट जाय सो हे इम्पॉर्टंट लक्षांत घेवपाची गरज आहा दुसरे टॉयलेट्स जे भाडकार NOC दिना टॉयलेटी बांदपाक हांगा खंय तरी कायद्यान दुरुस्ती हाडपाची गरज इमिजिएटली मामलेदारान ताका नाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर पास करपाची गरज आहा इमिजिएटली 12-15 दिसां भितर ताका एक ऑर्डर पास करून ते इमिजिएट टॉयलेट तांकां परमिशन दिवपाचें टॉयलेट बांदपाक हे दुसरे लास्ट म्हणटा ते टेनंट स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा टेनन्सी टेनंटांक कितले त्रास जातात कितलींशीं वर्सां डॉक्युमेंटेशन लागतात सगळे खुबशे गोश्टी लागून केसीस चलतात सो ताका लागून टेनन्सी एक्ट जो खरो टेनंट आहा ताका न्याय दिवपा खातीर मातशी फास्ट ट्रॅक करचे आनी म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर जे थोडे पॉयंट सांगल्यात ते अंडरस्टँड करून नोट डावन करून ते रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले थँक्यू डॉक्टर शेट्ये आमचे हांव विनंती करता एक मातशे विशय रिपीट करचे न्हय ना जाता तितले ब्रीफ दवर हांव अभिनंदन करता आमचे ऑनरेबल MLA केदारान हो जो हाडला हो जो आज मुणकार आनी हो टेनन्सी एक्ट आसा हो सगळ्यान इम्पॉर्टंट इशू आसा आज 53 वर्सां जाल्लीं आसा तरी इशू आमच्या कडेन सॉल्व जायना आनी हो इशू सॉल्व करपाक आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आमचे जॉयंट मामलेदार अपॉयंट केला आनी हे जॉयंट मामलेदार कितें सांजचे फक्त 1 वर हियरिंग आसता हे सगळे केसीस हांव म्हणटा जशे सिव्हील कोर्टान सकाळ सांजचे जातात तशें हियरिंग जावपाचें हांचे जे केसीस तांचो मंथली रिपोर्ट करपाक जाय जॉयंट मामल्यान कितले केसीस तांच्यांनी डिस्पोज केला तांकां कोण तरी सुपरविजन जाय तुका नाजाल्यार हे येल्ले फावटी हो असोच इशू रावतलो आनी ह्या इशून जाल्लें कितें आसा आतां हो जो एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आसा 1964 आसा आनी ताच्या पयलीं कितें आसा जे जागेन कोण कल्टिवेट करता तो टेनंट मागीर 1976 अमेंडमेंट जाला आनी हेज ऑन टुडे 52,000 केसीस पेंडींग आसात आत्ताच आमचो ऑनरेबल MLA हो विचारतालो मायकल सो आय जस्ट वेंट थ्रू डेटा 52,000 केसीस
हे जे टेनन्सी पेंडींग आसा हो खूब व्हडलो नंबर आसा, हो खंय तरी सॉर्ट आउट करपाक जाय. आनी ह्या ज्या हेतून जे आसात न्ही, बेजीक प्रॉब्लेम कितें आसा, एक्चुली टेनन्सी एक्टान न्ही सिवील प्रोसिजर ऑलरेडी आसा आनी तेतूंतल्यान सॉल्व करूं येता. पण कितें करता गव्हर्मेंट जे हे करता न्ही, सिवील प्रोसिजर टेनन्सी एक्टाचो जर प्रोसिजर फॉलो केलो जाल्यार इजिली केस डिस्पोज जाता. पण हांगा ते कितें करता, सिवील प्रोसिजर फॉलो करता आनी ती केस डिले जाता. सो दीस इज अ प्रॉब्लेम. सो म्हाजो रिक्वेस्ट कितें, सिवील प्रोसिजर फॉलो करचो न्ही, जो टेनन्सी एक्ट प्रोसिजर आसा तोच फॉलो करचो, केस बेगीन डिस्पोज जातली. खूब फावटी आमी जॉयंट मामलेदाराक हे ब्लेम करूंक शकना, तांकां सपोर्टींग तितलो स्टाफूय जाय. आणि ह्याच्या खातीर आमच्या नो डावट आमच्या गव्हर्मेंटान मामलेदार इन्क्रीज केला, सगळें केला आनी हो सदांच कसो विथ द पॉप्युलेशन इन्क्रीजिंग इश्यूज वाडटले हे जातले. पण आतांच जशें ऑनरेबल MLA जितान सांगला तशें हल्ली खूब कडेन जागेचो इतलो रेट वाडला की सडनली जे भाटकार आसा ते आनीक खूब जागे जाल्ले आसात. ते जाता तितलो मुणकाराक कसो सायटीक कॉर्नर करपाचो आनी ताका ते 300 स्क्वेअर मिटर न्ही, ताका काय ना दिवन सुद्दां जर सेटल जाता जाल्यार ते आनीक खुशी जाता. म्हणजे केन्ना केन्ना वायट इतलें दिसता, गांवांत जर रस्तो वता आनी तो रस्तो तांकां वायडनींग जाय, पूण थंय रस्त्यार सुद्दां कोण तरी भाटकार येता आनी हो रस्तो आपल्यातल्यान वता, तो तुमी एक्वायर करा. ताका खबर आसा एक्विजिशनाक घातल्यार खूब टायम लागतलो, ते सुद्दां करपाक दिना. पॉयंट ऑफ ऑर्डर. त्यांनी 50,000चा फिगर जो म्हटलो पळय न्ही तो चुकीचो. ते परत एकदा रिकॉर्डाचेर वयतले म्हणून हांव उबो रावलो. दॅट फिगर इटसेल्फ इज 5,459 आत्ताचे पेंडींग. बट त्याच बरोबर क्लियर केला तेंय फिगर हांव तुमकां मुद्दामून कळोंक जाय म्हणून सांगता. इट इज ऑलमोस्ट तशें जर पळयत जाल्यार फिगर आतां पर्यंत ह्या तीन म्हणजे 4-5 म्हयन्यांक आमी जे क्लियर केला ते फिगर पळयत न्ही, जवळपास 2,000 आनी 3,500 फिगर क्लियर केले. 3,500 आणि हे 5,000 कित्याक जाला ते सांग. म्हणजे कशा आमी एकदां फिगर उलोवन वयता आनी 50,000 फिगर तशें 3,500 केसीस आमी ह्या अक्षरशः म्हणजे 4-5 म्हयन्या भितर क्लियर केल्यो. रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी फास्ट ट्रॅक घेतला. आमचे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर सगळे खूब शेनवारचे बसतात आनी तो एक्सप्लेन करतलो. हांव फक्त एकच खबर आनी ह्यो ज्यो केसीस आतां 5,000 घातल्या पळय न्ही, हे आमी अवेरनेस सुरू केल्या उपरांत ह्या 3 म्हयन्यांक केसीस परत 3,000 घातल्या म्हणून सांगलें हांवें. ह्यो फाटल्यो न्ही. स्पीकर सर, हो जो म्हाका नंबर मेळ्ळा, आय जस्ट वेंट थ्रू द डेटा. म्हाजे कडेन डेटा आसा, सो इट मायट बी हे म्हणजे अपडेट करतना कोणी तरी हे केला आसतलो. पण सर म्हणटा तशें आय कॉंग्रेच्युलेट हिम, तांणी 3,000 केसीस कमी जाल्या. पण तरी हे केसीस कमी जावपाक जाय, कित्याक जागे खातीर आज सगळीं जी मोस्ट ऑफ द टायम जी गांवांनी बी झगडीं जातात ती हे जागे खातीर जातात. सो त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता, कित्याक हांव रिपीट करना बाकीच्यो गोश्टी, पण हे जातातले बेगीन हो इश्यू सॉर्ट आउट करपाची काळाची गरज आसा. थँक्यू. श्री वेंजी वेगस. वेंजी वेगस. He covered already. Same. जालें. फुडें. विरेश बोरकर. Sir, I raised to speak on the resolution moved by Honorable MLA Kedar Naik. Speaker sir, आता चडशे जाण तरी चडशे पॉयंट घेतल्या आनी ज्यो टेंडन्सी केसीस आसा, एग्रीकल्चर टेंडन्सी जावं मुणकारेल केसीस आसा, हे सगळ्यांक येता. बाकीचे कलिग्सांनी सांगला सगळ्यां कडेन येता. हांव स्पेसिफीक सांगपाक सोदता स्पीकर सर, आयज अशें जाल्लें आसा म्हणजे म्हाज्या फुड्यान येयल्या 40 वर्सां 35 वर्सां पासून केस पेंडींग आसा. आजून पर्यंत त्यो चालीक लागून आसा, क्लियर करूंक ना. आनी एवरी टायम म्हटल्यार ते प्रत्यक्षात परत परत मामलेदारा कडेन वयता, परत परत मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं चेंज जाता, जॉयंट मामलेदार चेंज जाता. सो एवरी टायम तांकां परत परत वयचें पडटा. आनी गेले ते फावट जेन्ना आमी चाललेले ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की हेका लागून कितें करतले, हेका लागून कितें तरी चेंजीस हाडटले, ताणें सांगलेलें की स्पेशल ताका एक मामलेदार आसतलो म्हणून. आतां स्पेशल मामलेदार हांव नका आजून पर्यंत आसा काय ना, कारण आजून पर्यंत तो सोल्युशन मेळना आनी ताकाच लागून हो जो रेजोल्युशन आसा तो रेज केल्लो आसा. तशेंच मामलेदार जेन्ना हें करता तेन्ना सांगलेलें की 6 मामलेदार, म्हाका याद आसा 6 मामलेदार स्पेसिफिकली ह्योच केसीस घेवन बसतले म्हणून. आता ते मामलेदार अजून पर्यंत येयले. म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान जाप जाय की मामलेदार रिक्रूट केल्या आनी स्पेसिफिकली ह्या मुणकारियल केसीस जावं टेंडन्सी केसीस आसा तांकां लागून. कित्याक परत परत पावटी मारता डेटी तारीख पे तारीख, जसो बाकीच्या आमदारांनी म्हटला तारीख पे तारीख, ह्यो तारीख चालूच आसा. हांगा अजून पर्यंत स्टॉप जाल्लो ना. सीएमान आतांच सांगलें की ती करिबन 2,000 सुमार क्लियर जाल्ल्यो म्हणून. बट बाकीच्यो ज्यो इतली वर्सां आसा आनी जे बाकीचे कलिग्सान मेन्शन केला कंटिन्युअसली तेच मेन्शन केला की तांकां मुद्दम डेटी दिता. खरें आसा तें.
जशें तेंच्यांनी सांगलां की मुद्दम डेटी दिता, डेटी फुडें धुकलिता, भाडकार सांगता म्हणून डेटी फुडें धुकलिता, अशें जावपाक जायना. आयज तेंच जाल्लें आसा आनी हेकाच लागून खंय ना खंय उरलेले आसा. सो ह्यो ज्यो केसी हांव जायना स्पेसिफिकली त्यो मॅटर्स जाय नाल्यार मिनिस्टरा कडेन दिता की 40 वर्सांचे इमॅजिन 40 वर्स 40 इयर्स 35 इयर्स ही मॅटर्स म्हाजे कडेन येयल्ली आसा. बट एवरी टायम परत मामलेदारा कडेन जाल्यार परत डेटी वयता. सो अशें जावपाक जायना. एटलिस्ट तांकां कितें तरी हें आसपाक जाय. जावं खंय ना खंय ते मॅच फिक्सिंग करता अशें दिसता. कारण तांकां परत गेले जेन्ना तांकां सांगता परत वयता परत डेट दिता, परत डेटी थंयच पावता, परत तांकां थंयच आपयता. म्हटल्यार हे मिनिस्टरान खंय ना खंय हे ज्यो ओल्ड केसीस आसा ह्यो पयलू पळोवपाक जाय. ओल्ड ज्यो ज्यो 40 वर्सां 20 वर्सां 35 वर्सां आसा त्यो पयलू पळोवपाक जाय आनी मागीर न्यू केसीस घेवपाक जाय. कित्याक केसीस चालूच उरतल्यो पण क्लियर केन्ना जातल्यो हेजो एटलिस्ट आमकां कितें तरी थोडक्यान सांगपाचें की केन्ना केन्ना पर्यंत ह्यो टोटल केसी आसा त्यो क्लियर जातल्यो त्यो. तशेंच स्पिकर सर आतां आमचो MLA अजीत बाबान सांगलें की टॉयलेट ना अशें आमच्याय मतदारसंघान आसा. आमी सांगताले टॉयलेट दिना, भाडकार NOC दिना. आमच्या एक सुल्लाबाट हितून ऑलमोस्ट 35 सुमार हेका टॉयलेट ना. आमी सांगता तेन्ना फकाणां मारता. आनी जेन्ना तुमी जो सस्टेनेबिलिटी गोल जो आसा तो 100% सांगता, आमी थंय वयर पावयले म्हूण सांगता, सॅच्युरेशन 100% जाल्लें आसा म्हणटा, पॉयंट जाल्लो आसा म्हणटा. आतां तुमचो रुलींग MLA सांगता, आमी सांगता तेन्ना फटिंगपण सांगता, मात तुमचो रुलींग MLA सांगता टॉयलेटी ना म्हणून. सो ही सत्य परिस्थिती आसा आनी हेकाच लागून जे आमदारांनी जे अजीत बाबांनी सांगलेलें आसा की हे टॉयलेटी मेळपाक जाय, प्रत्येक जाणांक रायट आसा. आनी जो रूल कितें तरी रूल हाडपाक जाय, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय, कितें तरी रूल हाडपाक जाय की बाबा मुणकारेल आसा जावं टेनन्सी कोण आसा तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी कंपल्सरी दिवपाकूच जाय. सो हे मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आनी हे हाडपाक जाय. थँक्यू स्पिकर. श्री निलेश काब्राल. स्पीकर सर, जे आमचे ऑनरेबल कलिगान केदार बाबान हाडला हो इशू इज अ डेलिकेट मॅटर. हावेवर आय एम हॅप्पी दॅट ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो बाबूश बाब जो आसा तो कोर्ट जे सॅटर्डे चालू केल्या टू डिस्पोज ऑफ द केसीस तेजो आउटकम चालू आसा. आमी पळयता स्पीकर सर हो बील जे 1964 हाडले आनी रुल्स 1965 केल्ले कितलीं वर्सां जालीं. आमी आतांच प्रायम मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट केला की राम जन्म मुवीचे इशू जो आसा हो सेटल जालो थ्रू सुप्रीम कोर्ट. लोकांचे आतां जाग्याचे इशू बाबूश बाबान सेटल करपाक जाय हे टेन्युअरा भितर अशें म्हाका दिसता. कित्याक जरी तरी कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जाली जरी ही कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जी आसा म्हाका अजुनूय खबर आहा विजय बाब जेन्ना आशिल्लो तेन्ना सनसेट क्लॉज म्हणून मनोहरभाई पर्रीकरान हाडपाक केल्लो. मागीर तेजो व्हडलो बोवाड जालो आनी ही बेगीन जावपाच्यो केसीस त्यो कोर्टान वचपाक जाय. पूण कोर्ट डज नॉट सी द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल आनी दे आस्क फॉर डॉक्युमेंटरी एविडन्सीस म्हणून तो मागीर इशू जालो आनी मागीर तो परतून रिवर्ट केलो टू मामदाज आनी डेप्युटी कलेक्टर्स. म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर की हे इशू जे आसा हांवें पयला म्हाज्या मतदारसंघान खूब आसा. हांव कंटिन्युअसली एवरी ब्रेस्ताराक एवरी मंथाक आय टेक द फॉलो अप्स ऑफ दीस केसीस आनी वेन दीस हॅपन्स देर इज लॉट ऑफ इंटरॅक्शन विथ फॉर डिस्पोजल. It is not that it is favorable or not favorable, that is not the lookout. But it should have continuity. And I have seen that the hearings, रोजनामा जे आसता, आमचे ॲडवोकेट भाव आमचे आसा, म्हणजे ते केन्ना येना, तो ॲडवोकेट येना, मामदार आसना, तांकां कोण पणजी आपयता आनी कोण मिटिंगे आपयता, कलेक्टर आपयता, अशें करून ते I've seen the रोजनामाज. I can give it to you on record. So my request to Honorable Minister, and I'm sure that he will do it, that you detach this from the regular mamdars. Detach this from joint mamdars. Joint mamdars are the areas which they look after. Mamdars are the administrative heads. So if you put it as you are the authority and make them independently work one mamdar every day, if whatever is convenient to you, where they hear the cases continuously. For that purpose, तांकां मिटिंगे आपोवपाचें ना, तांकां फक्त केसीस पळोवपाचे. Then I'm sure within the next 3 years of your tenure, you should be able to finish majority of these cases. And it will be on record, because what is happening, Speaker Sir, though family issues are there, this must be the third generation people. 1965 Act brought. This is the third generation of people who are fighting the Mundkar and Tenancey cases. I don't know how many more generations. And generations are not increasing. That tree is increasing.
tomorrow it will surge that they are fighting for 1,000 square meters of land, and that 1,000 square meters, each one will get only 5 square meters. Even that is not required to bury them or burn them. So, Speaker, sir, I will request Honorable Minister, I know he has got everything to do. It is only my small advice or my small request, I can say, that give dedicated Mamadas for these cases, work from Monday to Saturday, and I'm sure he'll make a difference, which he has shown in the last few months. Even the collectors are very proactive, along with the Honorable Minister, to finish these issues. And whatever I have seen from my own thing, that issues resolved at the Mamadar Deputy Collector level for mutation, whatever Mundkar elects, the courts hold on to. They do not revert back. So decisions made should be made in such a way that they are given dedicatedly cases for Mundkar and tenancy cases, so that once and for all, this issue is over, because you cannot expect 1965 matters in the court. Because when we see judiciary, law minister is here, he's not on the seat, but law minister has submitted his district court, his high court, his lower courts, all his number of cases which are there on the table of the house, which are monitored by somebody, and they find cases which are of a longer duration. You will never find cases of such 1960, very few of them, but most of these cases are for a longer duration. So I will request Honorable Minister to look into this matter seriously and find a practical solution for the betterment of the society and to give them the rights of Mundkaralites. You already brought a bill that if the government wants declared tenants under 16, under Mundkar in Tenancy Act, that if the government requires, you can acquire that land. So that is a good chapter what you have brought, but I feel that you should bring Hey Tene Karpa, Speaker sir. I hope Honorable Minister will do it fast. Thank you, Speaker sir. Shri Premin Shet. जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आमचो मित्र केदार नायकान हाडला तेजे बद्दल उलोवपाक रावला सर. स्पीकर सर, आफ्टर 1964 आमी आतां जर स्टॅटिस्टीक तर पळयलें जाल्यार खुबश्यो केसीस पेंडींग आहा, टेनन्सी केसीस. आमच्या मय मतदारसंघान कुडचिरे 1 ह्या भागाचेर तशेंच अन्य भागांचेर गव्हर्मेंट लँड जे आसा ते आमचे टेनंट्स जे लोकल आसा तेंचे मालकीचे ना, जे कसयतात इन पोजेशन आहा तांकां दिवपाक लागून तेंच्यांनी एप्लिकेशनाय मूव केल्ली आसा. पण जो निर्णय प्रलंबीत आसा हो निर्णय जर बेगींतल्या बेगीन सुटावो करतलो जाल्यार हे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन बेगींतल्या बेगीन पास करचें. तशेंच बाकीचे सगळे आमचे कलिग्सांनी सांगलां की बेगीन जर निर्णय लागतलो. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर. तो जे उलयता पळय न्ही तो गव्हर्मेंट लँडाचे विशय उलयता. दॅट इज नॉट कमिंग अंडर दीस सब्जेक्ट. गव्हर्मेंट लँड कुळ मुणकाराच्या भितर येना. दॅट इज सेपरेट. ओके. बिलकुल केसीस भितर येना. तातूंत तुजो सब्जेक्टूच चुकीचो आसा. वन येना. दॅट इज सेपरेट सब्जेक्ट. हा, नॉट इनॅक्युएटी. इट इज अ रेव्हेन्यू प्रॉपर्टी. एनक्रोचर. या. ताका तो आनी हो सब्जेक्ट वेगळो म्हणून हांवें करेक्शन केलें. थँक्यू स्पीकर. Minister, reply. Speaker, sir, I stand to reply to private member's resolution moved by Honorable Member Kedar Naik. Speaker, sir, the Mundkar cases are governed under the provisions of Goa Mundkar Protection for Eviction Act 1975 and rules framed thereunder. Similarly, the tenancy cases are governed under the provision of the Goa Agricultural Tenancy Act 1964 and rules. The Mamladars, joint Mamladars of respective talukas are the competent authorities to hear, adjudicate and decide the applications received under the Munkarial and Tenancy Act. Similarly, the deputy collectors of concerned talukas are the appellant authorities to hear, adjudicate and decide the appeal application filed by the parties against the orders passed by Mamladar Joint Mamladar. For speedy disposal of pending Munkarial and tenancy cases, Revenue Department, via order number 13/2022, RD I/1061 dated 14/9/2022, has issued directions for implementation by the revenue officials while dealing in revenue courts as under. Every effort shall be made to dispose the pending Munkarial and tenancy cases within a period of 1 year.
No more than 3 adjournments in any particular case shall be granted till its final disposal, and the next date of hearing fixed should not ordinarily be exceeding 10 days. Both collectors shall designate special mamladars who shall exclusively deal with Mundkarial and tenancy court matters, and who shall ensure that hearings of revenue courts should mandatorily happen once date is fixed. The revenue officers shall ensure that in case due to prefixed engagement, if hearing on any particular dates will require to be adjourned, then prior intimation to both the parties and or their advocates on record shall be invariably given by way of SMS on their registered mobile number to avoid inconvenience and harassment to public. Speaker, sir, both the collectors shall allot Mundkarial and tenancy cases to mamladars. Collectorate also to ensure fast disposal of cases. The special designated mamladar shall also hold revenue courts on Saturday to ensure timely disposal of the cases. The Mundkar and tenancy cases which are pending for more than 3 years shall be taken up for hearing on day-to-day basis and shall be disposed of as early as possible. The supervisory officer shall write to APRs of the subordinate officers based on their performance in disposal of revenue cases allotted to them. Both the collectors shall ensure that final judgment and orders are delivered by revenue court within a period of 30 days from the date of hearing of the final argument, filing of written arguments. The additional collectors of North and South Goa, as per talukas allotted to them, while order read in preamble at serial number 2, above shall on daily basis monitor the disposal of cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. Both collectors should regularly review the performance and disposal of cases of all revenue officers subordinate to them and on monthly basis submit their report to government and performance of every revenue officer under their jurisdiction. Both collectors shall ensure that court monitoring cases app is duly implemented and updated for information of the litigants, advocates and general public. All the mamladars shall ensure that the Mundkar purchase cases and tenancy purchase cases are finally disposed of within a period of 6 months from the date of their filing, and no case, the purchase cases be kept pending for more than 6 months. Both collectors should analyze the pendency of cases in each taluka and properly assign the cases to revenue officers. The collectors shall designate the mamladar having less pendency in other talukas for speedy disposal of cases by issuing appropriate orders for empowering the officers to execute the work. The collectors shall regularly assess the workload on the revenue officers. Speaker, sir, as per the High Court direction, both the collectors have issued orders for appointment of the special mamladars exclusively for expediting the disposal of the cases of Mundkar and tenancy cases. The mamladar, joint mamladar, is also directed to take up hearing on Saturday to expedite disposal of cases. The monthly review meeting is held to review the disposal of various cases, including Mundkarial tenancy cases, before all the mamladars, joint mamladars in North Goa district by collectors and additional collectors. Time and again, instruction has been issued by this office to all the mamladars, joint mamladars, to expedite the disposal of the Mundkarial tenancy cases. Further, in spite of this time-bound administrative duty, law and order duty, election duty, disaster management, etc., the mamladars and joint mamladars are striving hard to expedite the disposal of the Mundkar cases. With the said direction, there are considerable numbers of cases disposed of.
As far as district is concerned, in North District, tenancies cases 1,385, Mundkar cases 1,072, tenancy appeal cases 145, Munkarial appeal cases 152. And in South, 730 tenancy cases, Munkarial cases 595, tenancy appeal cases 95, and Munkarial appeal cases 146 has been disposed. In the past, government had already bought a sunset clause in the Goa Agriculture Tenancy Act and Goa Munkarial Act. However, there was a huge outcry from the tenants and Mundkar, as it would restrict their right after completion of the sunset period. Hence, in order not to face hardship and injustice, government was pleased to set aside the sunset clause. With the above experience, the government has no intentions of introducing a sunset clause to the above act. However, government endures to ensure disposals of cases utmost priority. Various amendments to Munkarial and tenancies are under considerations, wherein government is examining the proposal of removing issuance of fresh notices in purchase cases, empowering Mamladars to hear purchase cases as a continuous process. I assure the House and my colleagues that government is very serious in disposing all the Munkarial and tenancy cases and ensure their rights are duly protected. I therefore request Honourable Member to withdraw the private member's resolution. Yeah. Speaker sir, जे ministran numbers दिल्या, Munkarial cases North Goa, South Goa, tenancy cases North Goa, South Goa. There is no difference of last year's figures. Tu last year je figure card. No, there is nothing to do about the difference of last year's. Cases keep on coming. You don't go on the figures of which was there. No, not disposed. It's taking about pending cases. I am talking about these cases are basically disposed cases. What I just mentioned. Pending cases कितले आहे नि चाललेले तुका? Pending cases, I will give you the... Pending cases dit na tu. Pending cases were there, I think. See, pending cases in North Goa. No, pending cases are, tenancy cases are 2,485. 2,000? 2,485. Sorry? These are total. North and South. Then Munkarial cases are 2,059. Tenancy appeal cases are 541. And Munkarial appeals are 374. Same. Last year tu en what figure dila? No, but these cases keep on coming. It is not that Speaker sir, because of the sunset minister, clause. See, minister आमचो एकदम बरो मनीस. Minister केन्ना interfere जायना कोणाक मुणकार करिनाका कोर म्हणून तो interfere जायना. I am not talking about your, you are a capable person. But I am talking about here that your mamledars are not working. Your joint mamledars are giving dates of 3 months, 4 months. जे तुवें आता म्हटला की every second day आपण कोत्तलो, आपण Saturday हे कोत्तलो, हेंचेर check दवरपाक तुवें कोणाक दवरला? Who is going to keep a check on this? That's the reason what I said. No, I said what? See, I said the additional collection not go South collector as per talukas allotted to them wide order read in Paramal at serial number 2 above shall on daily basis monitor and dispose of the cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. So weekly report has been submitted to the Secretary. From Revenue. which date? Sorry? No, this is going to be implemented from which date? This is already implemented because not implemented. Speaker sir, minister is not aware. Saturday to एकूय joint मामलेदारां अजूनही बसना. आम्ही थिंगा सद्दां वचपी मनीस. Baba बसलेले आहा. ना. I'm Speaker sir. And what I'm that's the reason because of this direction. Why I am bringing it to your notice that if the joint mamledar wants to dispose a Munkarial matter, he can finish it in 3 months or 2 months. तेका जाय जाल्यार. Speaker तो 2 वर्सां दवरिना. तो असोसोर तो ती केस थिंगात डेट आणि तारीख आणि डेट तीच दिता. ऑपोजिट लॉयर येता तो सांगता आज आपल्याक जायना ज्युनियराक धाडटा जायना म्हणटा डेट तो येता डेट घेता चल्लो दुसरो लॉयर येता तो उबीत रावता. आता कंडिशन घातलेले आहा न्हू. There's Speaker sir, no delay so that no every time मुणकार जो असता तो गरीब असता. टेनंट जो असता तो गरीब असता. एक मिनिट. Speaker sir, एक मिनिट.
तांकां 2,000 रुपया आता फी त्यांची 2,000 झाली advocatanची 3,000 झाली. थोडे जाण 1,000 घेता. Honorable member, 91 cases are disposed after sitting on Saturdays. Yes. स्पीकर सर, हांगासर 2 ऍक्ट आसा, मुणकार ऍक्ट आनी आगरचे टेनन्सी ऍक्ट. आगरचे टेनन्सी ऍक्ट 1964 आयला आनी लँड टू टिलर ऍक्ट 20 एप्रिल 1976. Yes. लँड टू टिलर ऍक्ट, जे जमनी शेत कोळांक मेळपाच्यो तो 20 एप्रिल 1976. आनी मुणकार कायदो 1975. मुणकार कायदो 1975. म्हणजे सगळे reply- मिक्स उलयता. मंत्री रिप्लाय करात. मिनिस्टर. स्पीकर सर, ना हांव एकूच प्रश्न म्हाजो असो आहा. सी, वी आर डिस्कसिंग दीस मॅटर फॉर द लास्ट 12 years. I know. Speaker sir, I can give you certain cases in बार्देज तालुक्यात ज्यो मुणकारियल केसीस, हांव मुणकारियल उलयता, मुणकारियल केसीस आर गोईंग ऑन फॉर 3 years, 4 years, 5 years, 8 years. आम्ही प्रॅक्टिकली फोन मारलेल्या. आता हेचे रिझन कितें आता, हो मामलेदार आता ट्रान्सफर जालो, जॉयंट मामलेदार थिंगा ट्रान्सफर जालो, तो येवन म्हणटा आय एम स्टडींग द मॅटर, आय एम स्टडींग द मॅटर, आय एम स्टडींग द मॅटर. ती दुसरो लॉयर येता, डेट घेता, चल्लो. म्हणजे ऑपोजीट जो भाडकार आहा, जो तर तो भाडकार आपल्या मुणकाराक मुणकार करूंक सोदिना जाल्यार हे लांबत वयता. आनी कितलो तेंप म्हणून तेणी रावपाचें हेचो प्रश्न आहा. तेणी आनी कितलो तेंप रावपाचो मुणकार जावपाक, टेनंट जावपाक. आतां टेनन्सी सेम इशू आहा. भाडकार कितें म्हणटा, येदें व्हडलें शेत आपलें, आपूण अशेंच दिवं, आपूण अशेंच दिवं. तो कोण तरी येयला म्हणटा, कोण येयला म्हणटा, कोण एकलो कोण घेवपाक येयला म्हणटा, तो आपले टेनंटा सकट इकते घेता म्हणटा. आय एम रेडी टू बाय विथ द टेनंट म्हणटा. यू डोंट वरी, आय विल सेटल द टेनंट. तो वयता थिंगा आनी शेत नागोरपाक लागता. म्हणजे कोण, जो कोण तेका डील करता पळय तो मनीस, तो येता आनी शेत नांगरूंक तो लागता. कोण, टेनंट न्हू, भाडकारूय न्हू, भाडकाराचो मनीस कोण तरी भायलो. स्पीकर सर, आय एम एक्सप्लेनिंग टू हिम द फॅक्ट why the tenant is being denied tenancy is that somebody else is tilting now. तो काडटा आनी आपूण लायता म्हणटा. आनी तेजे खातीर तो टेनंट जो आहा तो भियेता. मागीर तेजे हितून हे येता, बाउन्सर येता, शेतान बाउन्सर येता. विजय सांगतलो तुका. विजय, हांव उलयता ते सारकें सांग ताका, मिनिस्टराक सांग. Yes, Michael Lobo. हेचेर तूं कितें करतलो काय म्हणटा हांव. हेचेर कितें करतलो. Be specific to me. See, as far as I understand, now you told me 8 years. There was, when I was sitting in my office, there was one person who came to me. He's saying my tenancy case has been pending for the past 23 years. I'm aware there are some cases, but we need to see. We are finding a solution basically to see that these cases are handled and in time bound. That is the reason we have given direction. The collector is monitoring. Then after that, secretary is monitoring. Honorable Chief Minister is monitoring. स्पीकर सर, एश्युरन्स हावजान दिता, हांव ना म्हणना, मिनिस्टर एश्युरन्स दिता आपूण हें करतलो म्हणून, पण प्रॅक्टिकली ग्रावंडार काम जायना म्हणून हांव मिनिस्टराचे नोदरे काडून दिता. प्रॅक्टिकली काम जायना. We are working on that same direction, what you are saying. Now that is the reason I'm saying after working even on Saturdays, 91 cases has been cleared. ना फुडल्या हिंगासर ह्याच सभागृहात फुडल्या फावटी will you give us the how many cases are completed? Sri Michael Lobo, 1 minute. Sorry, I'll tell you. Completion of cases. Michael Lobo, 1 minute. आणि केसीस घालतले मागीर पेंडिंग जे चालू आहा पळय ते उलयता हांव. चालू आहा पळय त्यो Day to day. 1 minute. हां. जालें? And another, the honorable member raised one minute. The honorable member raised some issue regarding a Munkarial toilet. You are asked that as far as toilet. See, Munkarial has a right to apply for a toilet through Mamladar under section 7 if denied by Badkar. स्पीकर सर, स्पेसिफिक विचारपाक सोदता. ना दुसरे आता स्पेशल मामलेदार आसा. म्हाका फक्त विचारपाक जाय की कितले स्पेशल मामलेदार आसा ते टेनन्सी आनी मामलेदार एक्झॅक्ट कितले आसा ते सांगपाक जाय. कारण स्पीकर सर, मिनिस्टर म्हणटा की सॅटर्डे बसता म्हणून, मात स्पेशल मामलेदार कितले आसा हेच्या पयलू तेंच्यान सांगलें स्पेशल मामलेदार. We were shortage of mamladars. Now I just want to answer how many mamladars are there. Recently we have recruited 13 mamladars. Yes. So
आता No, they will be- everyone, they will be everyone, specially no, no, for every tenancy mamladar, and mamledar. every mamladar basically is working on this tenancy matters. Every No, mamladar. not every mamledar. You all had told me last time that you will assign a special mamledar. Last time you had told. Special mamledar specifically for See, tenancy and Munkarial whichever matters. mamladars are hearing this Munkarial tenancy matters, those mamladars are hearing. No, the same mamledar, because we know about Tiswadi mamledar, the same mamledar is taking the matters. Iswali He's mamladar, only taking there the are four. matters. There are four mamladars No, in Tiswadi. I just want to know how many special mamledars are there for tenancy and Munkarial matters. बसून घे बसून घे अपॉइंट केला काय ना इतले काय करपाचे फुडें करपाचें आसा नाल्यार तेय सांगपाचें. Per taluka, one special mamladar has been appointed for handling the cases in both tenancy and Munkarial cases. Along with Per the other taluka, It's appointed yeah, specifically for with the other for case. handling this Matters. cases. Along with the other case. ओके Other cases can speak for. मानाधिक वांगड्या झालं न्ही डिस्कशन झालं ओके मानाधिक वांगड्यांक तुमचो ठराव बाब केदार फाटी फाटी घेता तुम्ही मान्य आसा Kedar Naik had rushed somewhere. So he had authorized me to, based on the assurance of the minister, Okay, yeah. to withdraw the. बरें, प्रश्न असो आसा ठराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ठराव फाटी घेतलो रेजोल्युशन नंबर 4 श्री कार्लोस फेरेरा